जेलीन आशिल्ले थंयच्यान सुटल्या परत ते हांगासर चोरी करपाक आयिल्ले। मंडे सकाळचे 1:40 ते चोरी करपाक आयिल्ले। तेंच्यांनी पुलीस स्टार्टिंग हांगासर भितर सरोन सीसीट नासता, सो यूके तांकां फुटेज पावली की कोण तरी घरान भितर सरल्यान चोरी करता म्हणून। तांच्यांनी ताबडतोब हांगासर गोवा आयला, हांगासर एकट्या फ्रेंडाक फोन मारलो आनी तांकां सांगलें की घरांत कोण तरी चोरी करपाक आयला, तुमी मातशें वचून पळया म्हणून। ताच्या उपरांत तांच्यांनी सगळ्या लोकांक जमा केले आनी तांच्यांनी पुलिसेक कॉल केलो आनी पुलीस कॉल केल्या परत ते सगळे लोक हांगा जमल्या उपरांत तांच्यांनी तांकां टॉयलेटच्या भितर घातले। सो अशें मारपाचो प्रयत्न केलो त्या चोरांनी। पुलीस आयले आनी पुलिसांनी तांकां थंयसर कशे तरी थंय आशिल्ले थंयच्यान सुटून आयिल्ले आनी हेंच्यांनी मल्टिपल म्हणटा सो सध्या तांची आगची पुलीस स्टेशन सध्या चवकशी करत आसा। ताका लागून ह्या लोकांची मागणी आहा ती म्हणल्यार सध्या म्हणटा ती